मडगांव पालिका क्षेत्राच्या उदरगती खातीर दर वर्सा निधी दितात. पोरूं आयिल्ले 8 कोटी रुपया वापरूंक ना, ताका लागून ते पयशे परत गेले. तशेंच शिल्लक आशिल्ले 30 कोटी रुपयाय वापरूंक ना, देखून ही रक्कमय परतून परत वचपाच्या विशया वयल्यान मडगांव पालिकेची बसका बरीच गाजली. नगराध्यक्ष लिंडन परेराच्या अध्यक्षतेखाला ही बसका जाली. मुख्य अधिकारी आग्नेल फेर्नांडीसाच्या हजेरीत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. पालिका बिल्डिंगेची भोंवतणी पार्क करून दवरिल्ल्यो रेंट बायक्स उखलपाची मागणी बसकेत जाली. तशेंच मडगांव शार आनी फातोर्डा वाठारांतल्या सरकारी इमारतींनी अपंगूळ आनी जाणट्यांक पार्किंगे खातीर जागा राखून दवरपाचेर एकमत जालें. आयज हांवें पळय ती कंप्लेन दिल्ली रेंट बायका खातीर सीओ कडेन, आज आमचे मिडियेक ती काडली हांवें. सीओ म्हणपा लागलो, एमीन आपणाक ऑलरेडी रिपोर्ट दिलो, पूण एमीन कितें रिपोर्ट दिला की रेंट बायक ते कोण लायना. रेंट बायक लायना हांव एग्री जाता. येल्लो प्लेटीचे रेंट बायक ते कोण लायना, मान्य करता. पूण आतां पळयत सुद्दां जाल्यार थंय बाकीच्यो मोटरसायकली आसता. त्यो मोटरसायकली ते म्हणटा पब्लिकेच्यो. हांव डिफर करता, पब्लिकेच्यो न्ही ह्यो मोटरसायकली, तांच्यो. थंय रातभर ते दवरता. हांव म्हणटा, कोणी तूं आनी हांव मनीस आसलो, आमच्या घरान मोटरसायकली व्हरतले आनी पार्किंग करतले. हे मोटरसायकली रातभर लायतात सगळ्या मुन्सिपालिटी सरावंडींग. ते फाल्यां सकाळी दीसभर सकाळी आसा, सकाळी कोण पळोवंक वचना. म्हणजे रातचे ते ऑलरेडी तो जागो बुकींग करून दवरतात ते आनी थंय तुमकां ते मोटरसायकल पार्क करतात. म्हणजे थंय ऑटोमॅटीक थंयच उरल्यो त्यो, म्हणजे रेंट बायकूच त्यो, फक्त ताका नंबर प्लेट आसना. आनी पोलिसांक खबर आसतलें कळ्ळें तुका न्ही, अशें दिसता म्हाका. येल्लो नंबर प्लेट बघना तांकां. हा? तांकां येल्लो बघना नंबर प्लेट. ना, ना, ते सेपरेट दिता. हांचे आरटीओन आनी तांच्यांनी हें करपाचें न्ही म्हणून सीओक रिक्वेस्ट केला. आतां ताजे नंबर प्लेट बाकीचे नंबर आसा न्ही, आतां ते दवरता, एक दीस दवरता, 2 दीस, ताजेर कळटा. हाजेर फिल्मींग काडा, फोटो काडा कोण तरी, नाल्यार आमचे कॉन्सलर काडून दितले, कोणी काडून दितले. ते टाय सामकें हें करा, तुमी टॅली करा बाबा, खंयच्यो गाडयो रातभर आसता हांगा, त्योच गाडयो ते मागीर म्हाका दितात. ते कारण डिपार्टमेंटाक, पोलीस डिपार्टमेंटाक दिया, डीवायएसपीक बीन दियात तुमी. ह्यो गाडयो त्यो दितात म्हणून सगळें करून आनी हांगा रातभर दवरतात. आमकां तेजे धंद्याचेर कांय मारपाचें ना आमकां. हांव फक्त झगडटा लोकां खातीर. लोकांक हांगा तालाव पडटा. पयर सिनियर सिटीजन एकलो आयलो, ताजी गाडी उबारून येयली, ताका पार्किंग ना. हांच्यो गाडयो हांगा आसा. हांवें ते हाडयले, तुमी मुन्सिपालिटीक फ्री झोन करा. पोलिसांक हेल्मेट घालना, लायसन्स तालाव दिया, पूण तेची गाडी उबारपाक शकना सद्या तरी, नाल्यार ते क्लियर करात. हेच्यात म्हाजें म्हणणें, ताका रिक्वेस्ट केला हांवें, कळ्ळें न्ही. म्हणून आतां सीओन तें मान्य केलां, आपूण ते टोटल जे गाडयो ज्यो आसा तांचे इन्वेस्टिगेशन करून रातच्यो आसा ते नंबर बीन सगळे काडटलो म्हणून, ते काडून सगळे दवरतलो, कितले दीस उरता कितें तर इन्क्वायरी. तुमचें ऑब्जेक्शन रेज केलां, कितें तें? जालां कितें, थंय फूड कोर्टाक हें घातलां, एक रेजोल्युशनान घातलां की फूड कोर्ट स्टार्ट करचो. खंय तें? रिंग रोडाचेर. तो हाफ पार्ट म्हाका पडटा वॉर्ड 13. कळ्ळें? कशें आसा, म्हाजें इतलेंच म्हणणें, सपोज जर थंय जर फूड कोर्टाक तुमी घालपाक पळयता जाल्यार थंय खूब इलिगल गाडे आसा. ताजे हायकोर्टान मॅटर चलिल्लें आसा आनी ताज्या खातीर ते हायकोर्टान हें धाडिल्लें आसा की थंय कोणाकूच लायसन्स ना म्हूण. लायसन्स नासतना गाडी चलयता जाल्यार ते फूड कोर्टाक तुमी अप्रुवल कशें दिवपाक शकता? म्हटल्यार फूड कोर्ट विदावट लायसन्स चलयतले? म्हटल्यार तशें जाल्यार सगळे गाडी लिगलायज करा आनी 50 गाडी प्रत्येक जाण घेवन येतले, लायतले आनी विदावट लायसन्स चलयतले. That is highly impossible. ताच्याच खातीर हांवें ऑब्जेक्शन घातलां, आनी कांय न्ही. To approval of parking lots for disabled and partly handicapped people were there, and for senior citizens at Margao and Fatorda. To decide, we received a letter from the World Wild Veterinary Service, so we are giving them a chance to work to reduce the animal birth control. Currently, some signals have been signals are not been functioning at Old Market, Nehru Stadium, Arlem Circle. So maintenance will be given some agency. And there were other some few points we decided regarding one portraits, the name of the portraits will be put in the MMC hall. आणि पार्किंग प्लेस? Parking place decided केला ना. कितें करता? No, no parking zone करता. आणि रेंटेड बाईक कितें? Rental bike action घेता सगळ्यांचं. व्हेकल्स पळय शोरूम आसा न्हू, ताजे मुखार कितें जालें आतां? इशू डिस्कस जाला लास्ट टायम मिटींगे जाल्लो. कितें? की व्हेकल्स आहा पळय, व्हेकल्स रे, आतां शोरुमान आहा ते 40 लॅक. Now that we had decided to appeal in the Supreme Court, but counsel is saying like clarification will be. So they were not decided anything on that. आतां वर्कर्सांचो इशू कितें कितें डिसायड जाल्लो? Which workers? Workers ते तुमी वॉर्ड वायज तांकां क्लिनिंगा खातीर मागल्या ते. डीएमए को धाडलेले आमी ते 50 वर्कर्स घेवपाक. डीएमए अजून एप्रुवल येवंक ना. आनी म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स काम करिना म्हणून एलिगेशन करता कावन्सिलर, ताजेर तूं कितें करता? तो ना. सम कावन्सिलर्स कंप्लेन आहा तेजेर, so we'll see, we'll take action for not working. पालिकेच्यो कोयर उखलपी सात रिक्षां मदल्यो एक दोन बंद आसूं येतात, बाकीच्यो चालू आशिल्ल्याचें नगराध्यक्ष लिंडन परेरान सांगलें. अभियंत्यान खंय ह्या विशीं ताका म्हायती दिल्या. मडगांव शेडो कावन्सिलान केल्लो आरोप तांणी भायरायलो. चालू बंद गाडयांची आपूण पळोवणी करतलो अशें ताणें सांगलें. 7 rickshaws it is. तिथे कोयर सात रिक्षा बंद, म्हणजे बंद पडलेले आसा, बॅटरी ना ताका लागून ते बंद पडले मागीर. ना ना, आतां क्लॅरिफाय केला रोहितान that all are in working condition म्हणला, and today or tomorrow I might go and do the inspection. न्ही, पूण वर्किंग कंडिशन खंय कशें? पण ते ऑल फॉल्स दिला ना एलिगेशन. फॉल्स व्हिडिओ मरे आमचे कडेन. ते कोणें दिला पळय तो is false. I don't know, he has gone to the garage and check the vehicles if they functioning. I don't know what information he has given. Somebody has given some wrong information, but today our automobile engineer said they all in the working condition. तुम्ही कितें तेचेर हे करना? ना, हांव आतां आतां I go and check now. फाटल्या टायमार सांगतात तुमी संसद जावन हे काडटा, व्हिडियो काडटा, तुमी गॅरेजान जावन व्हिडियो काडटा, तुमी कितें एक्शन घेयना? आतां आपण सीओ काय नोट घातला that आमी सोसऱ्याची ती CCTV not in function condition, to repair the CCTV. गॅरेजीन CCTV बीन आसा? आसा, कॅमेरा आसा. आतां तुमी कितें, तुमी सारकी चवकशी बी केल्या की बरें फेक न्यूज? तेच तें हांव इन्स्पेक्शन करतलो. हांव ताका सांगलां, इंजिनियराक सांगलां, we'll go in afternoon session आतां how it is and I see the vehicles are really in good condition or they functioning or they are not functioning. तुमचें म्हणणें आहे की ते एकूय पेडेर गाडी बंद ना, तितूंतले एक एक दोन आसात ती, five are I think working condition. आमी कित्याक दवरलें तें थंय काम करना चल्ला आसतना कितें दवरलें? ना, तेजे लिफ्ट ना, some problem is there. कितें तरी जावन बंद पडलें न्ही थंय तें. Yeah, but I don't know exactly. After doing the inspection, I'll. News fake news कशी म्हणपाक शकता? पळय तो सांगता न्हू, तो रोहित आमचो तो इंजिनियर आसा तेणें सांगला न्हू that vehicles are in good condition, go inspection. Goa 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयाकार.